हॅलो नमस्कार आमच्या मँगलोर कोंकणस यूट्यूब चॅनल वीक्षण करच्या सर्वमच्या कोंकणी मोगींक मोगाचो प्रणाम. ऑगस्ट 28 आयच्या दिसा दुबयंत इंडिया पाकिस्तान हांचे मदें हाय वोल्टेज क्रिकेट वॉर आनी आमचे गावपी 10 जण चले आनी 10 जण चलयो तांचे मदें टॉप 6 येवंक सिंगींग वॉर. मँगलोर कोंकणस प्रेजेंट्स द गोल्डन वॉयस ऑफ UAE 2022 पावर्ड बाय ट्रू इव्हेंट्स ह्या सिंगींग रियालिटी कॉन्टेस्टाचो दुसरो अंकडो आज तुमचे मुखार. आनी आयच्या ह्या अंकड्याक परत आमच्या वरेणरांक हांव स्वागत करूंक आशेता. ते आसात मानेस ऑल्विन नोरोना तशेंच माणदिक बाप जयप्रकाश. तुमकां बरो येवकार, बरो स्वागत. मँगलोर कोंकणस हो एक संघटन दुबयंत आसच्या सर्व कोंकणी लोकांक सांगाता घालचो. आनी आमकां कळीत आसले प्रकार दुबयंत कोंकणी मिसां कोंकणी कॉयर आनी थंयसर एक कोंकणी वस्त याजाक कारण जायचे जाल्यार हाका कारण करत आसात हें संघटन. आनी होच संघटन ह्या रियालिटी सिंगींग कॉन्टेस्टाचे मुखेलपण तांणी घेतलें आसा. ऑडिशन्स रावंड दुबयंत चल्लो आसा आनी त्या ऑडिशन रावंडांत 10 जण चले 10 जण चलयो विंचून आयिल्ले आसात. आनी आतां त्या 10 जाणां पैकी पयले 6 जाणांक दुसऱ्या हंताक म्हणजे फिनालेक आमी विंचून काडटल्या आनी फिनाले चलतलो नोव्हेंबरांत. आनी आयचे ह्या दुसऱ्या अंकड्याचें पयलें कंटेस्टंट आसा फ्लोरा शीतल डिसोजा. ताणें विंचलेलें पद आसा सांजेच्या वेळा. सांजेच्या वेळा हें पदाचें रचन केल्लें आसा मेल्विन पेरीस हांणी. मूळ गावपी द ऑरिजिनल सिंगर आसा लविटा लोबो. तर तुमचे मुखार आमचे मेल्विन पेरीस हांच्या आल्बमांतलें सोफिया म्हणल्या आल्बमांतलें पद आसा सांजेच्या वेळा. गीत मुझे गायता मुझे हे चेतना तुझे काही धावता मोगा तुका नियाळता यो मोगा यो मोगा यो मोगा राता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राता तुका yo moga rata tuka tu muja mogacho ekon ya kartacho घुटेक सांगता तुका त्या गुणानी साध्याशे गुणानी तुझे थंय ओढला म्हाका म्हज्या या चिंतनांनी रातीच्या सपनांनी म्हाका चर पिळा तुका तुझ्या त्या गुणानी साध्याशे गुणानी तुझे थंय ओढला म्हाका मुझ्या या चिंतनांनी रातीच्या सपनांनी म्हाका जर पिळा तुका देवा तू फुडार
रागाचो जीव तो म्हज्या जिवाचो दिवो तो फुडाराचो जीव तो म्हज्या जिवाचो यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका तू म्हज्या मोगाचो देखून ह्या काळजाचो घुटीक सांगता तुका तू सुधरतेली तुझीच हांव जातेली काजारी साकरा मेळटा राखून हांव रावतेली सदां सांबाळतेली जिणेच्या पोंता पर्यंत तू सुधरतेली तुझीच हांव जातेली काजारी साकरा मेळटा राखून हांव रावतेली सदां सांबाळतेली जिणेच्या पोंता पर्यंत तुजे जीवची ना एक सूर्या जिवना तुजे जीवची ना एक सूर्या जिवना संचेच्या वेळार तडवार वाळटा संतोषा घोरून गीत मुझे गायता मुझे हे चेतना तुझे ते धांवतात मोगा तुका नियाळटा यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका तू म्हज्या मोगाचो देखून ह्या काळजाचो घुटीक सांगता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका तू म्हज्या मोगाचो देखून ह्या काळजाचो घुटीक सांगता तुका फ्लोरा शीतल डिसोजान गायलें आनी आतां आमचे वरयणार त्या कुशीन राखोवन आसात ताची वरवणी करच्याक आनी कांय थोडे अभिप्राय विचारच्याक. हॅलो फ्लोरा शीतल, परत तुका वरवणी करचें एक भाग म्हाका मेळ्ळा. तुज्या आदल्या प्रदर्शनाक आनी आतांच्या प्रदर्शनाक मस्त ट्रान्सफॉर्मेशन, मस्त इम्प्रूवमेंट. फ्लोरा ह्या म्हळ्यार मस्त वाडा सिंगिंगांत. आनी चिंता फ्लोराक पदर संगीताचें मस्त पिशें. ताचें सोशल मिडियान ती ताची थोडीं प्रपोजां ते घालत आसता फेसबुकार, तशें थोड्या इंस्टाग्रामार, आनी हांव तें पळोवनत आसता. तशें फ्लोराचें सिंगींग केदार आयकूंचें. हाजो हांवें कितें उल्लेख केलो म्हळ्यार तुका
फ्लोराक गायना वयर कितलें आसक्त आसा आनी तूं कितलें सिरियस काणयताय आनी गायन तुजें कसलें पॅशन म्हूण म्हाका हांगासर सांगूंक अभिमान भोगता. ह्या खातीर तुका हांव अभिमान एखादें परबी पाठयतां आनी तूं आयचें तुज्या प्रदर्शना वयर एक थोडीशी झळक. कंट्रोल्ड सिंगींग आमी एक उतर सांगचें जाल्यार कंट्रोल्ड सिंगींग. एक तें म्हळ्यार बऱ्या तरान तुवें पद वाडयलाय, खंयसरी खंयचेय अनाहुतां घडनातल्या बरें म्हणटात पळय, कंट्रोल्ड रितीन तुवें गायलाय. आनी म्हाका एक खुशी जाल्ली म्हळ्यार एक विब्रेटो नॅचरल ओके तूं झलकता तुज्या ताळ्यान तो विब्रेटो हें तुजें म्हाका पयलें नासलें. आतां चिंता प्रॅक्टिसान तें आयलां चिंता. आनी ह्या पदाक कसली मादकता गरज आसली तें म्हणटात पळय आमी त्या पदाचें तें एक सोल तें तुवें हाडूंक बरें प्रयत्न केलाय आनी बऱ्या तरान तुवें गायलाय समेत. आनी इम्प्रोवायजेशन मस्त कडेन तुवें तुजें ओन थोडें हाका कुडसिलाय. ओवरऑल इट्स अ गूड पॅकेज तुवें बरें केलां हें फ्लोरा. ह्या खातीर तुका परबी. इट्स अ फॅन्टास्टीक सिंगींग. पूण तशें म्हणटाना थोडी तुका मुखल्या तूं खंडीजोन मुखल्या हाका हंताक वेची हरता तुका आसा त्या देखून तुका थोडी सुचना म्हज्या अनुभवांत हांव मांडूंक आशेतां. चिंतलें म्हाका आमी कंट्रोल्ड सिंगींग म्हणलें तें अरे पटी कॉम्प्लिमेंट जायचें म्हणना कित्याक म्हाका थोडे पटी आय थॉट यू वर टू सॉफ्ट. थोडे कडेन इल्लेशें ब्रायटनेस आसल्यार बरें जाता कोणना. इल्लें ब्रायट आसल्यार सिंगींग इल्लें पंच म्हणटा म्हळ्यार आमी तें इल्लेशें म्हाका इल्लें थोड्या कडेन इल्लें पंच पडी येतालें कोणना तुवें तें इल्लें यू वेंट टू सॉफ्ट आय फेल्ट. एक तें. आनी एक दुसरी श्रुती विशयांत हांव हांगा चड उल्लेख करना कित्याक म्हळ्यार तुवें ओवरऑल बरी श्रुती सांबाळ्ळाय, ताळ सांबाळ्ळाय, तुजें ब्रेथ कंट्रोल बरें आसा, हें पदूय बरें आसलें, बरें पद दिसलें तुवें. पूण एक दोन तीन कडेन तुवें एक वेरिएशन घालें, स्लर्स म्हणटा न्ही वेरिएशन घालें, बरें आसलें बरें ना पूण इल्लेशें केअरफूल आसा जें असली आमी एक्स्ट्रा म्हणटा एक्स्ट्रा काम म्हणटा आमी इम्प्रोवायजेशन थोडे पटी आमकां हेल्प करतात. आमकां आनी एका कॉम्पिटिटर जावन न्हू आमकां इल्लें अलग दवरूंक इल्लें विंगड दवरूंक या इल्लें अहेड म्हणटा आमी मुखार दवरूंक हेल्प करतात. पूण खंय म्हणी मिस्टेक जाल्यार आमी फाटीं पडोवंक हेल्प करता. फाटीं पडोवंक आमकां रिस्क आमी काणयचें पडटा. देखून वेरिएशन्स घालतना प्रॅक्टीस बरें करी जाय. कित्याक म्हळ्यार त्या मॉड्युलेशनान वेरिएशनान एक नोटी हाल्ल्यार पिच्च हलता आनी पिच्चाक आसले अंक देंवतात. देखून फ्लोरा हें उडास दवर तूं. इम्प्रोवायजेशन इज गूड इम्पॉर्टंट बट बी केअरफूल आनी प्रॅक्टीस वेल. ओके तुका सर बरें मागता. तुज्या आयच्या प्रदर्शनाक तुका शाबासकी पाठयता. देव बरें करूं. फ्लोरा मोगाचें एक गीत मोगान तुवें आमच्या मुखार गायलां. तुका हांव परबी पाठयतां. तुजो ताळो बरो आसा, प्लेजंट वॉयस आनी सुरवेस्तान आखेर पर्यंत आतां ऑलमोस्ट सांगल्या प्रमाणे एक नियंत्रणार आसून तुवें हें गायन प्रदर्शन केलां आनी तुज्या ताळ्यांत सेंटिमेंट्स आसात हें सगळें तुका बरेंच आनी तुका हांव बरो फुडार आशेतां. गावपाचें देणें तुका आसा. थोड्यो संगती इम्प्रूवमेंटाक तुवें गोमानान दवरूंक जाय. ह्याच तुज्या ताळ्याक आनीक इल्लें डेप्थ तूं घालशी तर तुजें प्रदर्शन वेगळेंच जातलें. देखून डेप्थ घालता आसतना त्या सगळ्या पदाक दुसरेच एक कलर दिवंक एक मॉड्युलेशन हाडूंक तुका साध्य जातलें. सांगाताच पदाक जाय आसलो थ्रो तेंगा जाय तितल्या मापान नातरलो. देखून इल्लो डेप्थ घाल आनी बऱ्या रितीन थोड्या जाग्यांनी बरो थ्रो दिलो तर नांगी ह्या पदार प्रत्येक जावन आनीकी मस्त बरें जातें आसलें. देखून असलें प्रयत्न कर. हांगा गांवक येता आसतना थोड्यो संगती इल्लो होमवर्क करून आयल्यार तुका आनीकी बऱ्या रितीन अंक जोडूंक या बऱ्या रितीन लोकां मुखार सादर करूंक तुका साध्य जातलें. तुका बरें मागता. फ्लोरा शीतल डिसोजा आमच्या वरेणारांनी तुज्या सिंगिंगाची त्या टॅलेंटाची वरवणी केल्या. बरें आनी कांय इल्लें कोडू जें कितें ताणें उलयलां सगळें तूं तुज्या मतींत घे आनी मुखार आनीकी पॉजिटीव जावन तूं मुखार वच. सर बरें जावं दी मागता. आनी दुसरें कंटेस्टंट आसा
प्रियंका मारिया डिसौजा आनी ताणें विंचल्लें पद आसा स्वप्नेल्या आनी ह्या पदाचें रचन म्हणजे लिखलें आसा लॉयड रेगो, संगीतान सजयल्लें रोशन एंजेलो हांणी आनी मूळ गावपी आसा अनिता डिसौजा. याद कवळेंतलें पद स्वप्नेलें तुमचे समोर आमच्या प्रियंका मारिया डिसौजा. सपनिल्या संग नाचताना सपनिल्या रंग नाचताना सपनिल्या मोग नाचताना सपनिल्या वेग नाचताना तुझे रूप रे गैरे तुझी याद बोली बोली संगीत चला सैरे पण मत खाली खाली गायनाक ना आवाज ना ताळ ना श्रुती काळजाची उत्तरा मुनी झाल्या सपनिल्या. गिरबुजीच्या गुंडेरात कोयराचे पाखे मुझ्या काळजा रावणेरा सावळी रे तुझी. गिरबुजीच्या गुंडेरात कोयराचे पाखे मुझ्या काळजा रावणेरा सावळी रे तुझी. तू नसलेल्या या संसारात सावळीची रे रे आलो जीवित कोयर झाला सपनिल्या सपनिल्या. मळबावैल्या चंदिरात पुनवेची बणा पूर्ण मुझ्या संभ्रमात अंतरा राना. मळबावैल्या चंदिरात पुनवेची बणा पूर्ण मुझ्या संभ्रमात अंतरा राना. जीव नसलेल्या गुलोबाजडा पावसे पडतो मोड नसताना आशिला
श्रुती काळजाची उतेरा मुनी झाल्या सपनेला. बाप जयप्रकाश तशेंच मनेस ऑल्विन रोना. प्रियांका रेडी आसा तुमची अभिप्रायांक. प्रियांका, लॉयड रेगोनो रचलेलें सपनलां पद तितलें सलीस ना पद, आनी ह्या पदांत वरायटी आसा आनी ती वरायटी लोकां मुखार सादर करूंक तुवें बरें प्रयत्न केलां. तुजो ताळो बरो आसा, बरें कंपोजिशन आनी ह्या कंपोजिशनांत बरी रेंजय आसा आनी हें सगळें बऱ्या रितीन तुवें लोकां मुखार दवरलां. तुका हांव परबीं पाठयतां. संगीत शेतांत तुका बरो फुडार आसतलो. आनीक चडीत अभ्यास कर. प्रत्येक जावन तुवें गुमान दिवंक जाय उच्चाराक. उतरां क्लॅरिटी बरी आसूंक जाय. जर क्लॅरिटी उतरांची आनीक बरी आसले तर ह्या पदांत आनीकय चड तीक सिंथिमंत घालूंक तुका साध्य जातें आसलें. देखून ह्या दिशेन इल्लें चडीत गुमानतून दी. बरें मागता तुका. हॅलो प्रियांका, नमस्कार. तुजें गायन हांवें हाचे पयलीं आयकल्लें आदल्या थोड्या स्पर्धांनी आनी चिंतां देर इज अ लॉट ऑफ ट्रान्सफॉर्मेशन. मस्त बदलाप आसा, सुदराप आसा. त्या देखून प्रियांका तुका पयल्या सुवातेर म्हजी शाबासकी. श्रुतींत मस्त इम्प्रुवमेंट म्हाका उड आसा. तुजें सिंगींग हांवें आयकलां. श्रुतींत मस्त सुदराप आसा आनी आयची श्रुती तुवें बरी सांबाळ्ळाय. एक 2-3 कडेन सोडल्यार तें व्हडली, पूण ओवरऑल म्हणचे जाल्यार वयल्या एक सगळ्या पदां आयकतना श्रुती बरी सांबाळूंक तुवें प्रामाणीक प्रयत्न केलां. बरें अभ्यास केलां. कळटा तुज्या अभ्यासांक तूं उठोवन दिसतलो. बरो अभ्यास केलां आनी थोडी वेरिएशन्स, थोडी मॉड्युलेशन्स तुवें बरी घाल्याय तुवें. आनी ताळो तुजो मस्त सुदींग बरो ताळो. देवान तुका बाबा एक बरो ताळो दिला. ह्या सर कारणां खातीर हांव तुका शाबासकी पाठयतां आनी चिंतां प्रियांका तुका बरो संगितांत फुडार आसा. तुवें खंडी जावन संगीत मुखारसून वरिचें. थोडी आतां जें कितें पाद्रबान सांगलें उतरांच्या विशयांत, त्या विशयांत म्हाकाय तक्रार आसा. कित्याक म्हळ्यार गायनांत संगीत, उतरां, श्रुती, ताळ हें सांगता गेल्यार मात्र एक गायन जाता. आनी गायनाचो मुख्य उद्देश कितें म्हळ्यार आमी जें कितें आमी सांगता गायता तें आमी कन्वे करचें. गायन एक प्रभाव म्हणटा एक मस्त प्रभाव आसचें एक माध्यम. आमची बोगणां आमी अनेकल्याक कडेन आमी फायज करचें, आमी कन्वे करूंक संगीत एक बरें माध्यम. देखून प्रियांका, उतरां केन्नाय जर उतरां अर्थ जायनात त्या संगीताक अर्थ ना. देखून उतरांची सुडाळाय, ती उतरां अनेकल्यांक अर्थ जावन त्या उतरांच्या गुंडायक रिगोवचे प्रयत्न तुवें करूंक जाय. देखून ह्या एका विशयाचेर तुवें चडीत गमान दी जाय. अदरवायज यू डीड वेल. बरें केलां तुवें. तुका बरें मागता. ऑल द बेस्ट. सो प्रियांका मारिया डिसोजा वरणरांनी तुज्या संगीताची, सिंगिंगाची, थाळ्याची वरवणी तांणी केल्ली आसा. मुखल्या हंताक म्हणजे फिनालेक तूं पावलें जाल्यार सर्व बरें हांव मागतां. Family Foods Sweets Confectionery, Sharjah. We deal with all types of cakes, pastries, snacks, savories, pizzas, sandwiches, and Indian sweets. We also undertake combo pack offers to cater all occasions such as birthday, gatherings, school events, corporate snacks, meetings, special occasions, etc. Free home delivery is also available. Opposite Dubai Library and Adnoc Petrol Station near GPO Roundabout, Al Qasimi Street, Al Mata, Sharjah. आनी हाचे दुसऱ्या आंकड्याचें तिसरें कंटेस्टंट आसा वॅलेंटिना कॅस्टलिनो. आनी वॅलेंटिना कॅस्टलिनोन विंचलें पद आसा रातयची. रातयची ह्या पदाचें लिरिसिस्ट जावन आसा लॉयड रेगो. संगीतान सजयल्लें आसा रोशन एंजेलो. मूळ गावपी आसा लविटा डिसोजा. कवळी आसा शेता मेरेर. तर तुमचे मुखार वॅलेंटिना कॅस्टलिनो.
रातायची हिरवे वाऱ्यांची रातायची आतुरायची मग तुझी झाल्या पेशी रातायची उन्वय झाल्याची रातायची हिरवे वाऱ्यांची रातायची आतुरायची मग तुझी झाल्या पेशी योरे योरे योरागी तुझ्या राजा योरे योरे योरागी तुझ्या राजा माली तुझे डोळे हसून माका पळे उसोन विशाल पावळे रोंभोई बुम्या खेळे आम्हाली तुझे डोळे हसून माका पळे उसोन विशाल पावळे रोंभोई बुम्या खेळे वारे दिलजीन खडू अंगाच्या पाकळ्या सोडून घामाचे पावळे गळू सदरे विणगो फोडू वारे दिलजीन खडू अंगाच्या पाकळ्या सोडून घामाचे पावळे गळू तू यो राजा योरे योरे योरागी तुझ्या राजा Yorre, yorre, yoragi, mujha raja. व्हॅलेंटिना कॅस्टलिनो ऑल द बेस्ट तुका म्हणटा आनी आतां आमी वळणाराची वरवणी आमी आयकुया. हाय व्हॅलेंटिना, सुपर, अमेझींग. चिंता हे 2 उतरांनी म्हजी पुरा भावना हांवें तुका समजोवयेत. एक अपुर्बायेचें गायन, बरें कंपोजिशन, काल म्हणटात कसल्यांचेंय मन पिसोवन जातालें गायन आज तुवें गायलां. आनी त्या गायनांत कितें तूं कितें न्हेसलां, तुजे ते हाव भाव म्हाका ते फावटी बगलें येवन डान्स करया म्हळ्यार तसलें एक फूल तुज्या पदांत आसलें, तुज्या गायनांत आसलें. आय थिंक तूं एक बरें स्टेज परफॉर्मर कळटा, कित्याक म्हळ्यार तें तुजें तोंडाचें एक्सप्रेशन आनी हांगा प्रेजेंटेशन म्हणटाना आमी हांगा पुरो येता, तोंडाचें एक्सप्रेशन येता, तुवें गावची रीत येता, तूं दोळे दाखोवची रीत येता. आनी हांवें आदले फावटी सांगिल्लें आसा, म्हाका इल्लें ट्रॉल केल्लें आसा फादर, ते नशेली म्हणल्याक हांवें नशेली सिंगर म्हणल्याक आदले फावटी. चिंता एक आनी तुज्या पदांत आमाल आसा, गांवच्या रितीन एक ते आमाल आसा. चिंता एक बरें तरान तुवें एक आयकोप्याक कंप्लीट एट्रॅक्ट करून एक धरची कॅपॅसिटी तुवें हांगा दाखयलाय.
त्या खातीर तुका परबी पाठयता म्हाका हातूंत तक्रार उलोवंक कांय ना व्हेरी गूड तुजी श्रुती बारी बरी आसा ताळ बरें आसा तूं बरें ताळ आवटो खेळटाय पाटी मुखार थोडे फावटी तें केलची रीत तुवें इंटेन्शनली केलची रीत आनी जें कितें तुवें नखरे दाखयलें गायनांत पुरो परफेक्ट ब्युटिफूल सो ताका दुसरी काल म्हणटात दुसरें उतरां नात पूण एक वरायणार जावन थोडीं सुचना तुका हांव दिवंक आशयता म्हाका 2 कडेन मात भोगलें हें एक 2-3 कडेन इल्लेशें म्हाका डिपींग भोगलें श्रुतीन थंय 2 कडेन एक इल्लेशें तें जस्ट एक श्रुतीक तुवें लागोवंक ट्राय करचें बरें भोगलें म्हाका परफेक्ट रीच जायनातल्या वरें आनी एक कडेन हाय नोट तुवें सिंग करतना तुवें तें सस्टेन करूंक तुका मोस्टली तें ब्रेथ पावनांक या तुवें इल्लेशें एक सोडल्यार otherwise it was perfect amazing okay so all the best Valentina okay very good thank you व्हॅलेंटिना रात आईची हें पद गायता आसतना फकत तूं न्हय ते सगळे स्टेजीस नाचता लगी म्हणल्यार बघप म्हाका आयलें आनी एक विशिश्ट रितीन तुवें गायलां आनी ह्या पदांत आसा एक ती मादकता आनी ती भोव उंचल्या रितीन तुवें सादर केल्याय आनी सगळ्या गायनांत तुका कंप्लीट कंट्रोल आसा तशें भोगलें म्हाका देखून तुका हांव परबी पाठयतां एक उंचलें प्रदर्शन बऱ्या रितीन लोकांची मनां पिसोवच्या रितीन तुवें सादर केलां आनी ह्या द्वारे तुका जें तें आसलें हें संगीताचें देणें तुवें दाखोवन दिलां तुका बरें मागतां एक तुका मुखार गायना विशयांत सांगचें तर लो नोट्स येता आसतना इल्ली क्लॅरिटी दाखोवंक प्रयत्न केलें तर तुका सिंगींग आनीक बरें उंचल्या रितीन सादर करूंक तुका साथ जातलें तुका सगळें बरें मागता हांव माणूस ऑल बीन नरोना तशेंच बाब जय प्रकाश तुमकां देव बरें करूं म्हणटा सो वॅलेंटिना व्हेरी ऑल द बेस्ट सर बरें जावन दी आनी मुखलें कंटेस्टंट आसा प्रियंका फ्लोरी डिसोजा आनी ताणें विंचलेलें पद आसा मानसुगी हें पदाचें रचन मेल्विन पेरीस संगीतान सजयल्लें आसा जॉयल पेरेरा हांणी आनी ह्या पदाची मूळ गावपी आसा मानिस्टीन आयवी डिसोजा तर तुमचे मुखार हें पद गावच्याक प्रियंका फ्लोरी डिसोजा भयणी तुका हांव सांगता थोडे आयकून घे उतार तूं मोजे काजर तुवें जावच्या फुडें घरच्यांक जायना काबोजे घरच्यांक जायना काबोजे मानसुगी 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 सांबाळ तुजी मानसुगी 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 सांबाळ तुजी
ओढताना संसार म्हणलो देवसार तुझो पारुत करताना उघडास तोवर छेडून तू तुका बिलकुल सोडताना नेटय तुका नेसना फुलांनी जागृत राव मेटा मेटानी नेटय तुका नेसना फुलांनी जागृत राव मेटा मेटानी भयणी तुका हांव सांगता थोडी आयकून घे उतार तूं म्हजी काजर तुवें जावच्या फुडें घरच्यांक जायना कावची मानसुगी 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 सांबाळ तुजी मानसुगी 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 सांबाळ तुजी प्रायीण फुलां काजाराच्या उमरक पावताना आवय बापूय खंत तुजी ओजी जाताना मानसुगीन तूं रावशीत तुका खंडीत अडखळना कुशीन कोणी करीत राणी दाक्षिण नासताना सल्यांक बोलय बोऱ्या गुणांनी साद्या बोळ्या खलत्या करण्यांनी सल्यांक बोलय बोऱ्या गुणांनी साद्या बोळ्या खलत्या करण्यांनी भयणी तुका हांव सांगता थोडी आयकून घे उतार तूं म्हजी काजर तुवें जावच्या फुडें घरच्यांक जायना कावची मानसुगी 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 सांबाळ तुजी मानसुगी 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 सांबाळ तुजी मानसुगी सांबाळ तुजी मानसुगी सांबाळ तुजी सो प्रियंका फ्लोरी डिसोजा गोरें गायलें आमचे वरयणार कितले मेसवल्यात कितले फिदा जाल्यात म्हूण पळोवया सो आयकोवया. हॅलो प्रियांका, नमस्कार. परत आमी मेळून आसा. तुजें गायनाच्या पयलीं आमी आयकल्लें आनी मस्त सुदरप आसा, अ गूड ट्रान्सफॉर्मेशन. ताळो तुजो सोबीत, आदल्या फावटी तुका सांगलें हांवें, ताळो तुजो मस्त सोबीत आसा, बरो ताळो तुका देवान दिला. तुज्या रुपात तेकीत देवान तुका ताळोय दिला आनी बरें नेसलाय तूं आस. एक बरें प्रदर्शन दिवंक तुवें प्रामाणीक प्रयत्न केलाय. सांगलें हांवें ताळो तुजो मधूर ताळो, सोबीत ताळो, देवान तुका बरो ताळो दिला, देखून देवाक जावं अर्गां, तुकाय परबी. पूण प्रियांका, थोडे विशय आमी हांगा डिस्कसी केले. पाद्रा बी म्हणलो इल्लेशें भुरगें इल्लें टेन्शनार दिसता म्हूण. पाद्रा ताजें रिसंटली काजार जालां मा ताका. तें टेन्शन आसचें ना, नवीन काजारी. ओके, एनीवे, जोक्स अपार्ट. प्रियांका, ताळो आनी कितें ओपन केल्यार, ओपन करून तुवें सिंग केल्यार आनी कितें गायन बरें जाता. इल्लें ओपन सिंगींग आसल्यार बरें.
म्हाका चिंतलें की हिंगी तुका बांदून दवरल्या पर्यंत तुवें आज एक गायन केल्ल्या पर्यंत दिसलें म्हाका आनी जाल्यार आमी एक संगीत हें पद आसा न्ही मॅल्विन पॅरिसाचें भोव बरें कंपोजिशन सामाजीक जागवण दिवचें आसलें असलीं थोडीं पदां एक्चुअली बरें आमी एक मॅसेज लोकांक एक कम्युनिकेट करूंक संगीत एक बरें माध्यम आनी ह्या माध्यमा वरवीं लोकांक आमकां इफेक्टिवली जावन असली जगवण या संदेश आमी एक बऱ्या तरान दिवंक शकता देखून तें गांवची रीत आसा बरें मोस्ट इम्पॉर्टंट देखून एक्सप्रेशन जायची आतां आमी उलयतना कशें आमचें तोंड दोळे आमचें नाक एक ती भावना दितात ती भावना भायर येयच ते जाल्यार मात्र आमी उलोवचें एक इफेक्टीव जाता ओके सो एक्सप्रेशन मस्त गरजा तुवें काली आज तूं एक टेन्शनार आसलो बरें भोगलें म्हाका हांगा दोन रिती आसतात एक नर्वसनेस जावंक पुरो या एंग्जायटी जावंक पुरो आदलें चिंतून थोडे फावटी आमी नर्वस जाता आमच्या आदलें प्रदर्शनां चिंतून या स्टेजी खातीर या आमी आदलें चिंतून नर्वस जाता या मुखलें चिंतून आमी एंग्शियस आसता एंग्जायटी म्हणटा मुखलें चिंतून हें दोनूय बरें न्ही प्रेजेंट जेजें पीसफूल जेजें आनी पीसफूल सिंग करीचें पुरो सोडिचें आमी जें कितें आमचें तें कॅपेसिटी आमचें टॅलंट आसा पळय तें कंप्लीट भायर घालूंक प्रयत्न करी जाय सो डोंट बी नर्वसनेस ऑर डोंट बी इन एंग्जायटी टू सो बी पीसफूल प्रेजेंट आमी प्रेजेंट जिये जाय सो ते जाल्यार मात्र आमचें तोंडें बरें प्रदर्शन भायर येवंक साध्य आसा सो आज कितें गे म्हाका तुज्या आदल्या प्रदर्शनाक कंपेर करतना आज इल्लेशें तूं म्हाका इल्लें बीट टायट दिसलें सो तें एक सोडल्यार आनी ह्या वरवीं चिंता हांव थोडें इल्लेशें श्रुती एक दोन तीन कडेन इल्लेशें म्हाका तक्रार आसा त्या खातीर पूण अदरवायज अ जेन्युइन प्रेजेंटेशन प्रियांका विशींग यू ऑल द बेस्ट कीप सिंगींग ओके डू वेल थँक्यू प्रियांका पदाक सरी जावन न्हेसून तूं हांगासर आयलाय आनी तुजे गायनांत उतरांत बरी सुडाळाय आसा मात्र न्ही तुज्या ताळ्याक बरी कॅपेसिटी आसा तें तुवें गायतना कळटा पूण कितें की आमी उलयल्या वय इल्लेशें टेन्शन घेवन आयलेले बरें बघता आनी हाका लागून ताळो इल्लो पिचावट जालो आनी हाचो परिणाम एक्सप्रेशनाचेर मॉड्युलेशनाचेर सगळें पडटा देखून टेन्शन फ्री गावंक तुवें प्रयत्न कर कित्याक म्हणल्यार तुज्या ताळ्याक कॅपेसिटी आसा देखून आनी एक प्रदर्शन करता आसतना बरें उसलें प्रदर्शन दिवंक तूं प्रयत्न कर तुका हांव बरें मागता देव बरें करूं प्रियांका मुखल्या हंताक तुका हांव सर्व बरें मागतां आणि चलयांच्या विभागाच्या टॉप 10 कंटेस्टंटा पैकी 11चे कंटेस्टंट आसा निशा फ्रिजा डिसोजा आनी निशान विंचलेलें पद आसा तूं येताय म्हणून आनी ह्या पदाचे लिरिसिस्ट जावन आसा डॉनी कोरेया संगीतान सजयल्लें आसा रोशन एंजेलो आनी मूळ गावपी आसा जोशाल आनी कवळी आसा हिरो तर तुमचे मुखार आमचे हिरोईन निशा फ्रिजा डिसोजा तू येताय म्हणून हे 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 तू येताय म्हणून ना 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 तू येताय म्हणून बोरेक नाचता पाकावसून तू
पाकावसून तू येताय म्हणून हांव तुका राखता अंगणात बसून. गावार मुझा फंगता परसळो सो सूर्यान धाडला काय नवे किरण या फंगता तुजीच करसण. आज कित्याक वाऱ्याला रात वाळता परमोळो सो बागीन फुल्ल्यान काय फुलांची रास या वाळता तुजो सुस्वास. तू येताय म्हणून तुगळेक गायता फांद्यापासून तू येताय म्हणून मोरेक नाचता पाकावसून तू येताय म्हणून हांव तुका राखता अंगणात बसून. रोका मोळ्यान कोगळेक गायता गाणा प्रकृतीची गुणगायन करता या सोबाय तुजी वर्णिता. आज कित्याक उदका तळ्यान बात्ता बुडता तुशेन हसून हसून मजेन ती केळतात या तुझ्या सबायेक केळतात. तू येताय म्हणून तुगळेक गायता फांद्यापासून तू येताय म्हणून मोरेक नाचता पाकावसून तू येताय म्हणून हांव तुका राखता अंगणात बसून. ला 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 ला. निशा ट्रेझा डिसोजा आमच्या वर्णनाच्या कमेंट्साक तू राखून आसाय हांव बऱ्यान जाणा. आयकूया. हाय निशा, सिंपली सुपर्ब, बरें करून गायलां हांवें तुवें. हांगा 3 संगती सांगात गेल्यात. एक तुजें दिसवण, तुवें न्हेसल्लें न्हेसाप, तुवें दिसचें तुजें ती रूप दिसवण म्हणटा आमी. मागीर गायन आनी हावभाव हें पुरा सांगाता गेलां. हें सांगाता गेल्ल्यान ह्या पदाक एक काय म्हणटा तुवें हें पद आमकां आकर्शीत करूंक शकलां. भोव बरें गायलां तुवें, सोबीत गायलां. तुजो ताळो एकदम मधूर आसा, स्वीट एंड क्यूट म्हणयत. एकदम बरो ताळो देवान तुका दिला, देवाक संवर्गा आनी तुका ही परबी. कित्याक म्हळ्यार असले ताळे आनी पळय यो आर द पॅकेज ऑफ एवरीथींग. आय कॅन से पॅकेज ऑफ एवरीथींग म्हणटा पळय तशें. आनी उतरां एकदम सुडाळ क्लियर. सो उतरां इतली बरी अर्ज जाताली आनी इतलें बरी तुवें ती काल म्हणटा तुका तुवें ती आमकां कन्वे करूंक शकलां. ह्या सर्वां खातीर हांव तुका परबी पाठयतां. इट वॉज अमेझींग, वेरी गूड सिंगींग, बरें सिंग केलां.
पूण ताचें सांगाता थोडी म्हजी ऑब्जर्वेशन निशा चिंता खंडी जावन तुका मुखल्या हंताकेची अर्थ आसा कित्याक तुवें तसल्या रित्या तुवें गायलां आज चिंता हे थोडे अंश तुका इल्लें हेल्प करूंक पुरो तूं उतरां सुडाल सांगताय वय पूण सुडाल सांगतना थोडे पटी उतरांचेर इल्लें स्ट्रेस पडटा म्हळ्यार इल्लें जडाय पडटाना तें इल्लें पिच डीप जाता तें तुवें इल्लें इम्पॉर्टंट टेक्नीक हें आमी उतरां कितलीं क्लियर सिंग करतना ताच्या उट्ट आमी पिच्चाकी गामान दिजे त्या श्रुतीकी गामान दिजे तें उतरांचेर स्ट्रेस पडटाना तें पिच डीप जावन म्हणून नजो म्हळ्यार तुका ब्रेथ कंट्रोल उतरांची क्लॅरिटी आनी पिच हें सांगता येता देखून हे तिनी विशय सांगता प्रॅक्टीस आनी तिनी गमनाक 2 प्रॅक्टीस करी जाय ब्रेथ कंट्रोल कित्याक म्हळ्यार तुका पिच दवरूंक तुवें करेक्ट आनी पिच दवरतना तुज्या उतरांच्या स्ट्रेसा वरवीं पिच डीप जावन सोडून नजो एक तो अंश सेकेंड एक मायन्यूट अंश चिंता तुका हें खंडी साध्य आसा मॉड्युलेशन्स गायनांत एक सरागी थोडी मॉड्युलेशन घाल्यार आनीक ही गायन अट्रॅक्टीव जाता मॉड्युलेशन म्हणटा आमी या वेरिएशन म्हणयत पूण करेक्ट शब्द मॉड्युलेशन इल्लेशें तुका तें मायन्यूट स्लर्स या वेरी टायनी स्लर्स म्हणटा आमी उतरां मदें या शब्दां मदें घालून तुवें गावूंक प्रयत्न करचें जाल्यार निशा चिंता ही ल्हान संगती एक्चुअली तूं ऑलरेडी आय नो यू आर अ गुड सिंगर कळटा पूण आमच्या अनुभव गतावन इल्लेशें वांटचें कितें म्हळ्यार थोड्यो ल्हान सांगते कित्याक ते कोणी एक परफेक्ट आसना इवन आमी 100% ना कोणी आसनात कितें आमकां हें आमचें ऊण पण दिसता असल्या संदर्भांनी तें बऱ्या तरान काण घेवन आमी बरें प्रयत्न केल्यार एक अत्युत्तम गावपी जावचें लक्षणां तुजें तें आसात सो येस तुका बरें मागता आनी तुज्या मुखल्या संगीत पैणाक हांव जैत आशेतां ओके थँक्यू निशा डॉनी कोरयाचें एक सोबीत कंपोजिशन ह्या पदांत आत्रेक आसा संतोष आसा उमाळो आसा आनी हें सगळें तुवें गायल्या रितीन कळटालें तुज्यो त्यो हांसो सगळो हावभाव आनी क्लीन आसलें तुजें सिंगींग तुका हांव परबी पाठयतां उतरां तुजी सुडाळ आनी एक्सप्रेशन्स बरे आसले आनी ह्या पदांत रेंज आसा आनी ती रेंज तुवें बऱ्या रितीन सादर केल्याय आनी हें सगळे रितीन म्हाका हें तुवें गायलेलें बरें सोबीत दिसलें तुका बरें आनीकी बरें उंचलें गावपीन जावंक साध्य आसा अर्हताय तुका आसा देखून तुवें प्रयत्न करूंक जाय ह्याच पदान सांगचें तर आनी थोडें काम करीत आसलें ऑलवेज सर आतां सांगल्या प्रमाणे थोडे मॉड्युलेशन्स कितें आनी की घालून हें पद बरें करीत ह्या भशेन तूं इल्लें चिंतनपण मुखल्या स्पर्धांक वता आसतना ह्या रितीन इल्लें काम करीत उतरां कोगलेक गायताय मोरयेक नाचता गुगूळ एक गायता तशें उतरांचेर उतरां सुडाळ आसलीं थोडें मायन्यूट सांगती तुवें गुमान दिलें तर गायन आनीकय बरें जातलें उंचल्या माटाचें जातलें तुका हांव बरें मागतां देव बरें करूं निशा ट्रिजा डिसोजा तुका मुखल्या हंताक हांव सर्व बरें मागतां ऑल द बेस्ट आतलो आंकडो म्हणजे पयल्या एपिसोडाक तुमी सुमेस्तांनी त्या कंटेस्टंटाक भरपूर सहकार दिल्लो आसा आनी आयची 5 कंटेस्टंटां तुमच्या सपोर्टाक आशेतालीं सपोर्ट करते रावा मँगलोर कोंकण्स यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करा लायक बटन दाबा हेरांकी शेअर करा आनी आमच्या कंटेस्टंटाक तुमचो सहकार आनी सपोर्ट तांकां तुमी दियात परत येवच्या आयतारा आमी मेळोवया तिसऱ्या आंकड्या सवे आनी त्या एपिसोडांत आमचे 10 पावरफुल सले टॉप 6 येवच्याक फिनालेक येवच्याक हर प्रयत्न ते करतले राखून रावा परत मँगलोर कोंकण्स सादर करता द गोल्डन वॉयस ऑफ UAE 2022 पावर्ड बाय ट्रू इव्हेंट्स देव बरें करूं